मोगजनो सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमात तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। मोगजनो ह्या कार्यक्रम तुम्ही पळयत येत आसात देवाक अर्गां कित्याक देव तुमचो मोग करता। मोगजनो आज आमी देवाचे उतार आयकया। देवाचे उतार मात्र एका व्यक्तीक कंप्लीट सुटका दिता। त्या पासून देवाच्या उतरांत जीव आसा। जीव वाले उतार तुम्ही कितले आयकतात देवाची समजून तुमच्या भितर येता। सत कितें म्हणून तुमकां कळीत जाता। त्या पासून जिजू म्हणटा सत सदा सत तुमकां सुटका दितले। त्या पासून मोगाचें आमी आतां देवाच्या उतराक वचा पयलें आमी मागणें करया। मागणें करता आमी देवाच्या उतराक या। मोगळा बापा तुका हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता। तुजी भुरगीं ह्या घडयेर सम्या तुजें उतार आयकतात। उतार आयकतना तुजी सहाय जायजे, तुजी मदत जायजे। तूं मदत कर म्हण तुवें प्रार्थना मागता सम्या जेजू। देवाचे पवित्र आत्म्यान सहाय कर। बी ओंपुल्लें बी सम्या 100% पळ दिजे म्हण तुवें प्रार्थना मागता। देवाचे पवित्र आत्म्या म्हाकाय तुजी सहाय जायजे। संपूर्ण तर हांव तकशितां तुका तुजो वायस आयकचे सम्या। बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवचे नवे आमेन। एपेजगराचें पत्र एका अध्यायांत 4 तावन आमी इल्लेशें नियाळ करया उतार। सांत पावलो एपेजगराच्या सभेक बरयत येत आसा। आज आमकां बरयत येत आसा, आमचे कडेन उलयत येत आसा। त्या दीस सांत पावलो पत्र बरयलां कित्याक बरोवन गेलां कित्याक ही समजून आमी वाचून समजून करून आमी जियेची आनी पयत पयत स्वता आमी कळीत जायचे म्हणून ती देव बापाची खुशी आसली। सांत पावलाक ताणें उपयोग केलें आनी हो पयत पुस्तक आमच्या हातांत ताणें दिलो। पयत पुस्तक हातांत दिलो कित्याक म्हळ्यार पयत पुस्तक तुवें वाचून हें सत तुवें समजून करून ह्या सतान तुवें जियेचें म्हणून ती देव बापाची खुशी जावन आसा। हांगा देवाचें तर म्हणटा ताचे समोर तुमी भाग्यवंत आनी कथावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींत क्रिस्तांत ताणें आमकां विंचल्यांत। पळय ही संवसार जावच्या पयलेंत क्रिस्तांत तुमकां इंचलां म्हूण सांगता। क्रिस्तांत इंचलां, क्रिस्तांत आसा जे आमी क्रिस्तांत जियेचे म्हणली ती खुशी जावन आसा बापाची। क्रिस्त सब कुछ म्हणजे क्रिस्त सर्वोश्ट जावन आसा। क्रिस्तवरूंत बुनियाद त्या बसत संवसार स्थापन जावच्या पयलेंत क्रिस्तांत तुमी जियेचे म्हूण हांगा म्हणटा गेलें आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक। भाग्यवंत आनी कथावीण म्हणजे एक मनीस भाग्यवंत कशें जावचें, कथावीण पातकावीण कशें जावचें। कित्याक मनीस पातकांत जल्मला, पातकांत ते जियेता। पातकांत जल्मून पातकांत जियेतलो मनीस समेत हें आसना, प्रत्येक आसता। कित्याक आदमान पाताक केलें, पाताक करना कडलें देवातेन तो प्रत्येक जालो। पयस पुस्तक म्हणटा तो मेलो म्हणटा, प्रत्येक जाला। हर एक मनीस संवसारांत जल्मता तो देवात आसना। ल्हान भुरगें बाळशें जाल्यार तें कालें देवात आसना, वय देवाचें भुरगें बट देवात आसना। देवात प्रत्येक जावन आसता। ते प्रत्येक जाल्ल्या व्यक्तीक आतां एक जावंक आसा। क्रिस्तांतावन एक जावंक आसा। ती देवाची खुशी। मनशाच्या बळांत ह्या ताणें केल्ल्या प्रयत्नांत ताका भाग्यवंतपणान जिवंक जायना। कत नासतना पाताक आसतना जिवंक जायना। पाताक मनशाच्या जिवितांत जातात। ताका एक देवान वाट करून दवरल्या। क्रिस्ता जेजू थंय एक वाट, एक सोल्युशन म्हणटा ताका। देव बापान एक सोल्युशन करून आपल्या पुताक धाडलां ह्या संवसाराक। पुता मारिपात तुमी परत्यान म्हजे थंय एक जायजे म्हूण। ताका जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एक जावन आसा। आमी एक जाल्ल्या बरी तुमी एक जायजे म्हूण। 17 अध्यायांत जुवांच्या 17 अध्याय तुमकां काण वाचतले थंय कळटा जेजून मागणें केलां। त्या पासून हांगा कायलें म्हणटा देवाचें उतर स्थापिसकाच्या आदींत
क्रिस्त ते ताणें तुमकां विंतल्यांत म्हणटा, विंचून काडलां. केदी व्हडली भाग जावन आसा. देवा बापान आमकां हिंसून काडचें म्हळ्यार, क्रिस्त ते आमकां हिंसून काडचें म्हळ्यार केदें व्हडलें भाग जावन आसा. संवसारांत काळोख आसा, काळोखांत आमी जियेत येता, मनीस जियेत येत आसा. काळोखांत आयिल्ल्या मनशाक देवान विंचलां की विंचून ताणें उजवाडांत चोलाजें म्हूण. क्रिस्त ते चोलाजें. क्रिस्त कोण जावन आसा? उजवाड जावन आसा. त्या उजवाडांत ताणें चोलाजें म्हूण न्हू काय केलां? विंचून काडलां ताका. थंय जावन विंचून काडना, क्रिस्ताच्या वाटेन चोलाजें म्हणून देव बापाची खुशी जावन आसा. केदें व्हडलें एक अवकाश म्हळ्यार मनशा कुळाक दिला. पातकान जियेतल्या मनशाक, नाचाच्या वाटेर आयिल्ल्या मनशाक एक केदो व्हडलो अवकाश म्हळ्यार कितलो बरो अवकाश, कितलो बरो अवकाश मनशाक दिला देवान. तो अवकाश आमी सांडल्यार कितें प्रयोजन? संवसारा फाटल्यान वचून संवसाराची आशे, आस्त करचे आशे, बुदी करचे आशे, ताच्या फाटल्यान वचून क्रिस्त नासतना जिवन, क्रिस्ताचे विरुद्ध जिवन जियेल्यार कितें प्रयोजन? तुजी आस्त बुदीक कितें आसा? आंगात सोडून वचचें. कित्याक मरण कोणाकी सोडना. लेकीन आमी जियेचें, क्रिस्ताचें जियेचें. कशें? कूड तो हर एका मनशाक सोडूंक जाता, लेकीन हाच्या उपरांत एक जिवीत आसा म्हूण जेजून सांगलां. एक सस्नाचें जिवीत आसा म्हूण जेजून सांगलां. त्या वरान सस्नाचें जिवीत कशें व्यक्तीक मेळचें म्हणलें आमी समजून काडून पवित्र पुस्तकांत सोदून क्रिस्ताच्या वाटेर चोलाचें म्हणजे देव बापाची खुशी जावन आसा. त्या बस हांगा म्हणटा, आमचे वयर ताका आशिल्ल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त तें आपणाची भुरगीं जावच्या विंचून नेमगिलां. मोग, देवाचो मोग मनशाक कितलो मोग करता. संवसाराचो असोय मोग केलोय ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडून सोडिलो संवसाराक. कित्याक एकल्यानी नाश जावं नजो, एका मनशानी नाश जावं नजो. संवसारांत आले हर एक मनशानी सोडून धरचें म्हणून ती देवाची बापाची खुशी. कशें सोडून धरची? क्रिस्त तें सोडून धरचें. क्रिस्त तें ताणें येचें. क्रिस्त आयला, आमकां सोदून आयला, बट आमी आतां क्रिस्त तें येचें. त्या जाणां मात्र आमकां सोडून जाता, देवाची भुरगीं जाता. हांगा देवाचे तरकाले म्हणटा तुजो मोग आपणाची भुरगीं जावच्या पयलें ताणें नेम गेलां. भुरगीं म्हणजे भुरग्यां म्हूण आपयता तेजो मोग करतात तसा. आमी आनकी काले संवसार रिती चल्ल्यार, संवसाराचे संप्रदाय चल्ल्यार काय जाता, आमी एक बंत पसंत आसा म्हणून अर्थ. एक मनीस बंत पसंत आसा धर्मांत शिकोवण, संवसारी शिकोवण, मनशाची शिकोवणींत आमी बांदून आयल्यार कितें जाता? आमी क्रिस्त ते ना म्हणून अर्थ, एक बंत पसंत जियेता म्हणून अर्थ जावन आसा. सैतान तेंत आशेता आमकां क्रिस्त जायचे. कोलो संप्रदाय या कोले धर्म आमकां सुटका दिना. क्रिस्त मात्र, जेजू क्रिस्त मात्र आमकां मगचेन तुमकां सुटका दिता. त्या हांगा देवाचे तरकाले म्हणटा ताची खुशी आनी अपेक्षांत तशी आसली, ताची खुशी तशीच आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभेशें केलां. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभेशें केलां. म्हजो मोगाचो पूत म्हणटा बाप जेजू योर्दान न्हंयत पयसतान काडूंक येतना, कित्याक देवजूकी पयसतान जायल्लें. कित्याक ताच्या ती पाताक आसा म्हण न्ही, कित्याक तुवें आनी हांवें पयसतान काडचें म्हणल्या खातीर तो येवन त्या पातकी ती लय नीर लागिल्ले योर्दान न्हंयत जोवान बाप्तीस पयसतान दितालो. पाताक रोडा जिणी बदलना म्हणून सांगून तांचेर उसार सांगून तोंडांत तांकां पयसतान दिता. ताच्या लय नीर जिजूय लय नीर लागिल्लो. मत्याचो अध्याय 3 अध्याय कारण आमकां वाचल्यार कळटा. ती हांव तुका पयसतान दिवंक योग्य न्ही म्हणटा.
जिजू म्हणटा आतां सद्याक आसून तूं म्हाका दी धर्म काले म्हणटा धर्म म्हळ्यार उतार काले म्हणटा म्हण उतराण मे जिये जिणे जिजूक ताणें पयसतान दिलें बुडोवन जिजू वयर येतना हो म्हजो मोगासो पूत म्हणून एक वायस आयलो स्वर्गदारा जावन आनी पवित्र आत्मो ताचे वयर देवलो म्हूण देवाचे उतार म्हणटा हो म्हजो मोगासो पूत आज तुवें हांवें मोगासो पूत म्हणून देवान सांगचें केदाळा सांगता आमी देवाच्या उतराक काल जाताना केदाळा उताराक आमी काल जाता गे तेदाळ म्हणटा म्हजो मोगासो पूत म्हजे मोगाचें धूव म्हणून सांगता तो केदाळा देवाच्या उतराक आमी विधेय जिजू विधेय जालो तेदाळा स्वर्गार जावन एक वायस आयलो मोगासो पूत म्हणून त्या बसा हांगा उतार काले म्हणटा ताचे ती आमचे लाभ अशें केल्ल्या कृपेच्या देण्यावनी कित्याक देवाची कृपा ती एकल्यान सोडवून जोडची जाल्यार देवाची कृपा जाय जे कृपा आसा संवसारान सगळ्यांनी सोडवून मेळचे म्हण देवाची खुशी लेकीन आमी सोडवण्यांत आज सांगे म्हणलें व्हेरी इम्पॉर्टंट पळया तुमी धर्मांत आल्लो लोक पळया जिणी पळया तांच्या तोंडांत गळी पळया खंयच्या टायपाचे गळी जाय समयाचे विरुद्ध कितें जाय सगळी कॅरेक्टर ताचे कडेन आसा तो स्वभाव आसा पाताक रोडून जिणी बदलल्या मनशां ती पळया तुमी व्यत्यास पळया निजाकी पाताक रोडून जिणी बदलल्या मनशाची व्यत्यास पळया ती तुमकां कळटा देव काले आसता पाताक रोड जिणी बदल आनी सोम्याच्या मेटान सोल म्हूण आसता वस सगळ्या देवाचे उतार म्हणटा वस सगळ्या संवसाराक शुभ संदेश सांग म्हणटा मात्याचो 20:8, 18, 19 अशें म्हणटा वसा सगळ्या संवसाराक शुभ संदेश परगोट करा म्हणटा आनी कोण कोण आयकतात ही संदेश तांकां बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान तुमी पयस स्थान दिया म्हणटा उदकांत स्थान दिया म्हणटा हांगा पळया मार्काचो अध्याय मार्क हांगा अशें उतार उतरांत अशें म्हणटा मार्काचो अध्याय लास्ट अध्यायांत मार्क अशें बरोवन घालां मार्काचो अध्याय लास्ट ती अशें बरोवन घालां कोण 16 अध्यायांत अशें म्हणटा 16 मार्काचो 16 अध्यायांत 16 म्हणटा हांगा 15 जावन वाचया आमी उपरांत ताच्या लेगीत तो म्हणलो सगराच्या सोर संवसाराच्या सोर देशांनी वसांनी सोर रस्नाक सुवार्ता परगट करा काले म्हणटा ती परते वाचता उपरांत ताच्या लेगीत तो म्हणलो संवसाराच्या सोर देशांनी आनी ताच्या सोर रस्नाक सुवार्ता परगट करा जो कोण सतमानी ना ताचेर कास्तीचें परमण पडटलें सतमंतल्याच्या आसाली आचार्यां करतले म्हूण आसा हांगा दुसऱ्या बायबलांत कन्नडा बायबलांत अशें बरोवन आसा कोण सतमानिना ताका सोडवण ना ती कन्नडा बायबलांत अशें बरोवन आसा हांगा कालें बरोवन आसा जो कोण सतमानिना ताचेर कस्तीचें परमण पडटलें म्हूण आसा ती कन्नडा बायबलांत अशें बरोवन आसा जो कोण देवाचें उतर सतमानिना जो कोण पयसतान काण घेना ताका सस्ताचें जिवीत मेळचें ना म्हूण आसा मेळचें ना ताका कित्याक देवाचें उतरां तो काल जालें ना काल जालो ना तो काल जायनासतना चलता तो पाळो दिलो ना देवाच्या उतरां ताणें पाळो दिलो ना पाळो दिनासतना तो एका चलत जाल्यार ताका सस्ताचें जिवीत मेळचें ना म्हूण देवाचें उतर ते स्पश्ट कर म्हणटा तुमी कन्नडा बायबल आयल्यार तुमचेर खाण वाचा ती इवन इंग्लिशाची सेम सेशन बरयलां कित्याक जे कोण सत मानता आनी पयसतान काण घेता
ताका सस्ताचें जिवीत मेळटलें. कोण स्वत मानिना पयसतान काण ताका मेळचें ना म्हण आसा. तो स्वत मानिना. त्या देवाच्या उतराक खाल जावची मस्त गरज आसा एका व्यक्तीन. एक धाकटें उतर आमी निग्लेक्ट करूंक ना. पयसचें उतर धाकटें उतर जावन जाय, आमी निग्लेक्ट करूंक ना तें. कित्याक तें पाळोवंक आसा आमकां. त्या बसत हांगा परते आमी मुंदासून या. हांगा क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां पातकाचें आमकां बक्षणें मेळटा. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं. आतां क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां पातकाचें बक्षण म्हणटा. अर्थ घाले जो 17 अध्यायांत 3 म्हणटा. हांगा देवाचें उतर म्हणटा. आमी वाचया तें उतर वाचया. वाचल्यार आमकां समजता. हांगा देवाच्या अध्यायांत 17 अध्यायांत 3 17 अध्यायांत 3 हांगा अशें म्हणटा. तें सस्नाचें जिवीत हें तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. कळ्ळें म्हणटा वळखोवचें सस्ताचें जिवीत. सस्ताचें जिवीत म्हळ्यार कळ्ळें हें सस्ताचें जिवीत. तें सस्ताचें जिवीत हें तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें म्हळ्यार समजोवन काणोवचें. जेजू कोण म्हूण आमी समजोवन काणूंक आसा. अठराशे धर्मांत रावन वय क्रिस्तांव वळखता म्हळ्यार जायना. ताका समजोवन काणूंक आसा. तो कोण जावन आसा, कित्याक ह्या संवसारांत आयिल्लो, कितें केलें ताणें म्हूण समजोवन काडूंक. तुज्या खातीर या म्हज्या खातीर हांवें कितें केलें समयान केदो व्हडलो त्याग केलो म्हणलें तें समजोवन काणता. तेंत सस्ताचें जिवीत जावन आसा. समजोवन काडून ताच्या वाट्यांत आमी सोलाजें म्हणली ती खुशी जावन आसा. पोरण्या तेस्तामेंतांत जायते प्रवादी जेजूच्या येण्याक राखोन आसले. पयल्या येण्याक राखोन आसले जायते प्रवादी. विधे रितीन देव तांचे कडेन उलयलो कोण देव पूत उलयल्लो जेजूत उलयतालो जाल्यार ताच्या येण्याक ते राखोन आसले. कित्याक ताचें येणें आसा म्हूण गुत्ता आसलें. पयलें येणें, सेकंड येणें न्ही. आमी आतां खंयच्या येण्यान जाता, पयल्या येण्याच्या भितर आसा जावन जालां ऑलरेडी. सेकंड येण्याक आमी राखोन आसा आतां. ही समजणी तुमकां मेळाजे. कित्याक एक पटीन जेजू ह्या संवसाराक जल्मान आयलो पातक्यां खातीर आयलो आनी तो पातक्यां खातीर येना. सेकंड तो येतना तो पातक्यां खातीर न्ही, नितीवंता खातीर येता. देवाचें उतर स्पश्ट म्हणटा तो नितीवंत मनशा खातीर येता. त्या बसत एका व्यक्तीन नितीवंत जावचें कशें. कोण जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार करता गे वय म्हज्या खातीर ताणें क्रुसार ताणें प्राण दिला. म्हज्या खातीर ताणें कश्ट ते म्हज्या खातीर रगत वळयलां. ताणें म्हज्या खातीर प्राण दिला म्हणून कितें जालें तुका समजून येता गे. तूं स्विकार करता गे ताका पश्चाताप जावन. देवाचें उतर म्हणटा ताच्या रक्तांत तुजीं पातकां दोन नितळ जातात. तुजीं आनी म्हजीं. जेजूच्या बागेवंत रक्तांत आमची पातकां नितळ जाजे. हें सत तुवें मानिजे आनी त्या सतांत तुवें आनी सोलाजें म्हणलो ती देवा पावपाची खुशी. कित्याक मोगाच्या भावा आनी भयणी कोणीय तुमकां तुमच्या गत रगत वळोवना. खंयच्या सांता भक्तांनी वळोवना. सांता भक्ता ते क्रिस्ता ती आसून ते क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करून ताच्या मेटान चलून ते देवा ती आसात सर्गराज आसात. आतां आमकां काल जाय आमच्या पाताक बगसून आमी संवसारांत देवान दिल्लें काम आमी करूंक आसा. जेजू म्हणटा न्ही म्हजें शीस तांकां करा म्हणून. शीस जेजू चलताले कोण आसले शीस जावन आसले. जेजू शीस जावन आसले. आज तुवें आनी हांवें शीस जावंक आसा. परते आमी मुखार वाचया. तेंत अध्याय आमी मुखार वाचून या. हांगा म्हणटा क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां पातकाचें आमकां बक्षणें मेळटा. आमकां सोडून लाभता. ह्या इतल्या उदंड मापान आमकां आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून आमी सांगू. देवाची कृपा पळया. ग्रेस म्हणटात इंग्लिशान. ग्रेस
देवाची कृपा कितली आसा पळया. आमी निग्लेक्ट करया ती सादच ना निग्लेक्ट करूंक. आमी निग्लेक्ट करनासतना आमी गंभीर्यान ते काणून आमी ह्या संवसारांत कित्याक चलोवंक आसा क्रिस्ताच्या वाट्याक. सस्ताचें जिवीत जेजून बसयलां आमकां. जेजू तरी मात्र जेजूच्या नांवान मात्र सस्ताचें जिवीत आसा. दुसऱ्या खंयच्या नांवान ती सस्ताचें जिवीत ना. कोणा वण्टी दिवंक जायना, कोणा वण्टी मागोवन धाडूंक जायना सस्ताचें जिवीत. सस्ताचें जिवीत जायचें जाल्यार तुवें आपणाचें कोणगाण घे. ह्या संवसारांत कुडींत आसतनांत कूड सोडच्या पयलेंत तुवें सोडून जणू घेवंक आसा. कूड सोडल्या उपरांत न्ही. खंयच्या समर्थींत आमी जल्मल्ल्यान न्ही. एका समर्थींत आमी जल्मल्या म्हणया आमकां सोडून जायना. तो तांचो बोवार्थ. तांच्या बोवार्थ तांणी सोडून एक सरयलो. आतां आमी सोडून घेवंक आसा. क्रिस्त थंय. क्रिस्ताक मात्र सोडून दिवंक साध्य आसा. आमी ही कूड सोडच्या पयलें आमकां सोडून जायचे. कूड सोडिल्ल्या उपरांत सोडून जायना मनशाक. ताच्या पयलें सोडून जायचे. त्या वरवीं कितल्या लोकांक गुत्तून आसतना सोडून जाल्या गी नांग म्हळ्यार डावट. मेल्ल्या उपरांत कितें तांकां मागणें दितात, कितें मागणें भेटयतात. कित्याक आमकां तो गुत्तूना तो स्वर्गाराजाक गेला गी यमकणा गेला म्हूण गुत्तूना. आमच्या मागण्या वरवीं ताका धाडटा म्हूण चिंतात. पयस पुस्तक म्हणटा सादच ना. तुवें जिवंत आसतनांत सम्याक सोडून दार म्हूण स्विकार करूंक आसा. मागीर आमच्या मागण्या दरवीं आमी केल्ल्या मागण्या दरवीं ताका स्वर्गाराजाक धाडूंक जायना. जीव आसतनांत ताणें सोडून घेवंक आसा. हें सत तुमी कळीच जायचें तुमकां. सत तुमकां पयत पुस्तकांत मात्र मेळटा. दुसऱ्या खंय तुमकां सत तें मेळना. मनशान शिकयल्ल्या त्या शिकोवणेन सत ना. जेजू जुवांच्या अध्यायांत म्हणटा 16 अध्यायांत हांव तुमकां अनता बरी सण घालना म्हणटा. तुमकां पोसको घेतला तांणी जेजून. तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. केदां तुमी सोडून घेतात. तुमी देवाची भुरगीं जातात. देवाची भुरगीं देवाचे उतार पाळटात, पाळून चलतात. कित्याक देवाची भिरांत आमकां जायचे. ओल्ड टेस्टमेंटांत योशप म्हणलो एकलो आसलो. योशप सगळ्यांक गुत्ता हांवें. ताका कितें देवाची भिरांत आसली. तो देवाच्या बेभिरांतेन चलतलो. ताका पयस पुस्तक नासलें तेन्ना. हे धर्मशास्त्री नासलें ताचे कडेन. खंयचें नासलें. खाली देवाची भिरांत ताच्या काळांत जाताली. एक देव आसा म्हाका पळयत येत आसा तो. कोले कश्ट कोले संकट आयलेरी ताणें फाटी मुखार पळयनासतना त्या देवा वयर दिश्ट दवरली. मालगाड्याच्या देवा वयर ताणें दिश्ट दवरली. अब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, याकोबाचो देव, सरस्पूर देव ताचे वयर ताणें विश्वास दवरलो. विश्वास कले कश्ट आयले, कले निंदा आयलेरी ताणें फाटी मुखार पळोवना. ताचे वयर दिश्ट दवरली. खंयच्या पातकाची वण्णी आयलेरी ताणें पातकाक वळो जाल्लो तो. पातका तो धवलो तो म्हूण देवाचे उतर सांगता. पयस धवलो तो. लास्ट ताका जैलाक वचचें पडलें. जाल्यार तो देवाची भिरांत ताचे भितर आयली. कित्याक देव म्हाका पळयता. म्हजो देव जावन आसा. ते विश्वासाचेर आल्लो. त्या बसत तो थंय थावन देवान ताका भायर हाडना. इजिप्ताचो राय केलो ताका. ताणें परवाच्या सकयल ताका राय केलो. नेमगिलो ताका. उंच स्थानाक ताका दवरलें देवान. कित्याक ताचेर देवाची भिरांत आली. आमकां काले आसा. आमकां पयस पुस्तक आसा. पयस पुस्तकान सोडून सोडून बरयलां हांगा. ताच्या शिसांनी बरयलां. अपोस्तलांनी बरोवन गेलां हांगा. कित्याक आमकां इजी आसा. आमकां पयस पुस्तक दवरूंक न्ही घरांत. वाचूंक आमकां दिला.
आमी पवित्रत्वाचे मदत मागाजे वय आमी पवित्र आत्मान आमी चलतांगी देवाच्या एका मेटांनी आमी आसांगी देवाच्या आमचे जिणयेनी देवा खुशी जातागी पयलीं आमकां समजून काडूंक आसा नाजाल्यार मनीस ताचे प्रमाणे चलता आज पळय कितलो करप्ट आसा मनीस संवसारांत कितलो करप्ट जाला तेजें मायंड कितलें करप्ट आसा कितलें करप्ट एक दया ना मनशा कडेन दया नासतना जियेत आसा तो पोटी मारता गे म्हण ताकाच गुत्तू ना दुसऱ्यांक मोस करता म्हण ताकाच गुत्तू ना कर्तेवतेचा स्वार्थ स्वार्थ ताका नासाक व्हरून पावयता मनीस स्वार्थान जियेत आसा मोगाच्यानो आपणा खातीर जियेत आसा पेल्या खातीर तो जिवंकूच जियेना कितें करूंक तयार आसा खंयच्या मट्टाक वचूंक तो तयार आसा कित्याक धर्मांत आसा तो एक संप्रदायांत आसा एक बंद पसंत आसा तो त्या वरवीं तो तेशें जियेता कित्याक सत ताका कळीत ना हे पयत पयत कितें सत बरोवन गेलां तें कळीत नासतना वाट चुकोवन चलता येता खंडीत तुमकां अर्थ जालें म्हूण हांव समजता ह्या उतर धरून देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मोगळा बापा तुका हांव काळजांत अर्घ दितां ह्या वेळ घडये खातीर तूं बरो देव जावन आसाय सम्या तूं तुज्या भुरग्यां लागीं विदे रितीन तूं उलयलोय सम्या हें उलयल्लें उतार सम्यांनी निग्लेक्ट करनासतना तुज्या उतरार म्हण चलोवंक तांकां सहाय कर म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या जेजू आनी सोडून आपणाची कोण कोणूंक सहाय कर सम्या ही कूड सोडच्या पयल्यांत हांकां तुज्या भुरग्यांक सोडोवन जाय जे सम्या तूं सहाय कर त्या बसत तुवें खुर्सार येदो व्हडलो त्याग केलाय सम्या तुवें सम्या ती समजोनी तुज्या भुरग्यांक येवन म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता कित्याक तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय सम्या सम्या तूं तांकां आपूड ह्या घडयेर तुजो हात तांचेर देंवन म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या जेजू तुजो हात देंवन आयिल्ल्या कित्याक अर्घ दिता तांकां हांव आशिर्वाद करता बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान आशिर्वाद करता बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवचे नवे आमेन देव बरो करूं तुमकां हें कार्यक्रम पळयल्ल्याक